मोगाच्यानो शिंपयेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. ला गार्दिया वो 20व्या शेंकड्यांत अमेरिकेच्या न्यूयॉर्क शाराचो सुमार 12 वर्सां मेयर आसलो. आनी एक दीस ताचे कडेन पुलीस एक अशी केस घेवन आयले. एका जाणट्या भिकारी कशी दिसपी एका मनशाक तांणी ताज्या मुखार हाडलो आनी म्हणलें, सर, ह्या मनशान एका बेकरीन वचून पाव चोरला. तेन्ना ला गार्दियान त्या भिकाऱ्याक विचारलें, तुवें कित्याक पाव चोरलो? ताणें म्हणलें, सायबानो, म्हाका आनी म्हज्या फामिलीक खावंक कांय नासलें, कांय पयशे नासले, इतली भूक लागली, देखून हांवें पाव चोरले. हांवें गुन्यांव केलो, कबूल करता, पूण पोटा खातीर हांवें केलो. तेन्ना ला गार्दिया ताका म्हणटा, वय, तुवें भुके खातीर पोटा खातीर केलो आसतलो, पूण गुन्यांव तो गुन्यांवूच न्ही. देखून तुवें आतां $10 दंड आतां भरचो पडटलो. तेन्ना तो जाणटेलो खूब दुखी जावन म्हणटा, सर, म्हजे कडेन हांगा 10 सेंट्स ना, हांव खंयसून $10 भरूं? तेन्ना ला गार्दिया म्हणटा, कायदो सगळ्यांक एक समान. तुजे कडेन पयशे आसूं नासूं $10 भरचेच पडटले आनी मागीर तुका सुटका मेळटली. आतां तुजे कडेन ते पयशे ना, बरें, तुज्या नांवान हांव दंड भरतां, अशें ताणें आपल्या बोल्सांत हात घालो आनी $10चो एक नोट मेजार दवरलो. हें पळोवन पुलीस आनी थंय कोण आसले ते सगळे अजाप जाले. आनी फुडें मागीर ला गार्दियाना म्हणलें, आमच्या न्यूयॉर्क शारांत एका दुबळ्या मनशान पोटा खातीर, भुके खातीर पाव चोरी करचे पडटात. ही परिस्थिती बरी न्हय. असली परिस्थिती कोणें निर्माण केली? आमीच निर्माण केला. देखून हांगासर आसल्या दर एकट्याचेर हांव आतां दंड घालतां. एकल्यान 50 सेंट्स तरी दुडू घालूंक जाय. आनी एक हॅट ताणें दिलें आनी अशें भोंवडायलें. 40 आनी $7 आनी 50 सेंट्स पयशे एकठांय जाले. ते एकठांय जातच ताणें ते त्या दुबळ्या मनशाक दिले आनी म्हणलें, हे दुडू व्हर आनी तुजे फामील तूं सांबाळ. तो मनीस खुशाल जावन गेलो. ला गार्दिया हाचे कडेन एका दुबळ्या मनशाक समजुपी काळीज आसलें. ताका समजालें हो मनीस चोर न्हय, पूण पोटा खातीर ताका तो पाव काडचो पडलो, ताका आमी चोरी केली म्हणटा. आनी दंड तरी भरूंकूच जाय. त्या मनशा कडेन दंड भरूंक पयशे ना. ताणें तेन्ना आपणाचे घाले आनी थंयसर आसल्यांकूय दंड घालो. आमच्या समाजांत जर आमी एकामेका लागीं वांटून घेता तर कोणूच दुबळो आसचो ना. कोणेंच पोटा खातीर चोरी करची न्हय. हातांत पयशे ना म्हूण कोणाचीच भुरगीं शिकनासतना घरा उरची न्हय. ही सगळी आमची एक सामाजीक जबाबदारी. आनी हातूंत जे आमचे धार्मीक जागे आसात, खंयच्याय धर्माचे तांचे आसात न्ही, धर्मा प्रमाणे आमची देवाचीं घरां आसात न्ही, तांची ती जबाबदारी. त्या देवाच्या घरांनी पळय कितले पयशे येतात, देवाक म्हूण लोक दिता. त्या पयशांचो सदुपयोग जाय. देवाक त्या पयशांची कितें गरज आसा? देवाक भांगाराचो कितें एक मुकूट कुरो घालो म्हणून देव व्हड जायना आनी घालूं ना म्हणून देव ल्हान जायना. म्हूण आमी ते पयशे आमच्या देवाच्या घरांनी येता. त्या पयशांत थावन आमी आमच्या गांवांत कोण आसा गरीब लोक, तांकां आमी आदार करूं येता. कोणाक घरां ना तांकां घर बांदून दिवं येता. कोणाक आपल्या भुरगीं बरीं शिकूंक बरीं हुशार आसात, पूण फुडल्या शिकपाक वचूंक तांचे कडेन पयशे ना, तांकां आमी शिकप दिवं येता. आनी गांवांत आमी
10 जाणां खातीर खूब कितें बरें करूंक येता कित्याक गांव आमचो आमी गांवांत रावता आमी सगळीं आमी एक न्ही आमी गांवकार गांवांत रावता ती आमी गांवकार हें चिंतप आमचे मदें जेन्ना येता तेन्ना आमचो गांव सुदारता म्हणटच आमी असलें एक चिंतप सगळीं आमचींच आमच्या गांवांत रावपी सगळीं आमचींच हें चिंतप घेवन जगपी घेवपी एकामेकाक हात दिवपी सहकार दिवपी सेवा करपी मोग करपी उदार मनाची मनशां जावुया देव बरें करूं आनी मोग आसूं